आता केविन आयज हो प्ले हे जालो वे ऑफ द क्रॉस जालो लायव्ह एनेक्टमेंट जाले तर तुम्ही डायरेक्शन केला म्हणून आयकला तर कितलो अवघड जाल लागले तुमकां हे करपाक डायरेक्शन करपाक? अवघड म्हणल्यार आमी खंयचे इव्हेंट बरो जातलो जाल्यार तेका प्रॅक्टीस जायच आनीक ही प्रॅक्टीस बरे भाशेन करूंक सुमार 15-20 दीस तरी सारकी शेगीत आमी प्रॅक्टीस करीत रावले म्हणटच फकत लोकांक एक दीस एकलो पावन आसलो जाल्यार दुसऱ्या दिसाक दुसरो पावन आसलो हे सगळे कडेन जातात पूण तातूंतल्यान आमी शिकूंक जाय आनीक दीस भरता जाय तो थोकस घेवन तांणी हे सगळे बरे भाशेन केले। पयले सुवातेर दिनवासता आमच्या पादवीकाराक कित्याक ताणेंच परतून सुचयलें ही गेल्ले वर्साकूय केल्ली तुमी आनीक ह्या वर्साक ह्यो 3 स्टेजी घालून ती बरे भाशेन करूंक ताणेंच जायत्यो सुचोवण्यो दिल्यो हुंयसर बदलाव हाडूंक जाय ते भाशेन। आनी मागीर डिरेक्टर मॅथ्यू ताणें आपल्यो सुचना दिल्यो त्यो आमी जाणा बरो कलाकार तियात्रांत बीन एक्टींग करतात ताका लागून आमी जायत्या वेगवेगळ्या मनशांचे आमी तांचे खाशेलेपण आमी वापरले आनीक ताचे वरवीं बरे भाशेन हो तियात्र हो पॅशन प्ले लायव्ह एनेक्टमेंट आमी बरे भाशेन करूंक आमी पावले। तो फादर कितले कलाकार तुम्ही चूज केले हे वे ऑफ द क्रॉस? हय, पयलीं आमी जायते सुमार 30 जाणांक नांवां आमी दिल्लीं येयात म्हूण पूण मागीर थोडे जायना ते भाशेन मागीर देंवले 25 सुमार कलाकार घेवन आमी हे सगळें केलें म्हणटच मागीर भुरगीं जाता ते भाशेन आमी लोकांचे मदें तांकां एड केली थोडे अदीक मेल वॉयसीस फिमेल वॉयसीस सगल्यो बराबर दवरून हे मनान दवरून आमी लोकांचे मदें तांकां घातले। तर हातून भाग घेवपाक कितें तांकां तयारी करपाक म्हणजे स्पिरिच्युअल तयारी करपाक कितें एक कंडिशन आसलेलें? स्पिरिच्युअल तयारी म्हणजे आमी ताका फकत मेन म्हणटा ते एनेक्टमेंट सो आमी ताका पॅशन ऑफ क्रायस्ट आनीक लास्ट इयराची आमी कशे भाशेन एक्ट केल्ले ते भाशेन आमी तांकां तयार केल्ली। स्पिरिच्युअल म्हणटा ते आमी जे कोण कलाकार आपण एक्ट करताले आमी ताका सदांच सांगताले त्या रोलांत भितर वच आनीक ते भाशेन तुमचे नॅचरल एक्टींग जावं दी। तर फादर जेन्ना असलें हें जाता लायव्ह एनेक्टमेंट जाता तर कितलो प्रभाव लोकांचेर पडटा दिसता तुका स्पिरिच्युअली? हय, जायतो कित्याक जायतीं जाणां ते एकट्यान भितर येतात आनी जायत्या जाणांक खरेपणी जेजूचें दूख समजूंक येता खरे भाशेन हे भाशेन जाल्लें आनीक कितले त्रास जेजूक पडले कितलो जेजू कश्टवलो दोनीर पडलो पूण उठलो आनीक हेच त्रास कोश्ट ते खरेंच एक भाशेन दूख ते अनुभवूंक पावतात। तो फादर तुजो संदेश कितें आसतलो खास करून आमचे कॅथलीक जे आसा पळय तांकां संदेश कितें आसतलो तुजो हे आतां पवित्र सातोड्यान? हय, हे पवित्र सातोड्यांत केद भाशेन आमी नियाळ करता जेजूच्या कश्टांचेर मरणाचेर आनीक हाचे वरवीं आमी ह्या कश्टांचेरूच आमची नदर घालून रावंक न्हय पूण जेजू तोंबून गेला तो परतून पुनर्जीवन जाता म्हणटच आमी हो भरमासो आमी दवरूंक जाय। खंयचे कश्ट त्रास येतात ते टेम्पररी तात्पुत्रे तितलोच वेळ आनीक ताचे उपरांत आमी जेजू सांगता पुनर्जीवन जाता ते म्हणजे आमच्या जिवितांत परतून खुशालकाय येताच आनीक होच जावन आसा मुखेल संदेश ह्या आखे त्रिदूम इश्ट त्रिदूम आमी म्हणटा 3 दिसांचो तातूंतल्यान आमी आमचीच अदीक नवसोडणी करूंक हो आख्खो प्राचीत काळ आमकां मेवला आनी आतां आमी नवी मनशां कशी पुनर्जीवन जेजूक आमी भेटता आनीक तो आमकां बरवास दिता। थँक्यू फादर। येस।